सेंड करा. सकाळी आमकां एक न्यूज गावलो तो म्हणजे आमचो ॲडवोकेट भुवनेश्वर फातर्पेकर जो करमळेचो मेगा प्रोजेक्टाक लागून दिसतालो आनी लोकांचो आवाज म्हणून इशू कंटिन्युअसली लावन दवरलेलो. आनी सकाळी आमकां असो इशू गावलो की भुवनेश्वर फातर्पेकराक गाडी म्हटल्यार सकाळचे 10-10:30 वरांचे सुमार एक फाटल्याच्यान सायडीच्यान गाडी येयली आनी गाडी तो बायकान वयतालो. ओल्ड गोवा जो चडाव आसा म्हटल्यार जो अंडरग्रावंड क्रॉसींग आसा तेजे मातशे फुडें वयर जेन्ना चडाव येता विंड्रॉकाच्या आयल्यान त्या चडावाच्या लेफ्टान तेजेर गाडी मारली आनी ताका सायडीक उडयलो आनी ती गाडी पळोवन ते रावकूच ना. तुमी पळयता की गोंयभरान आयज अशें अंधश्रद्धेचो कारबार आनी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आमकां दिसून येता. एवरी टायम लॉ एंड ऑर्डराच्या नांवान हांगा कोण कितें करीत नेम ना. आतां हितून अशें आसा की 2 दीस पयलू आमी पळयता की एक मेगा प्रोटेस्ट आमी CCBचेर येलो आनी ह्या मेगा प्रोटेस्टान आमचो भुवनेश्वर बाबूय सहकार्यान तो फूड फ्रंट फेज जातलो आनी तशेंच गांवचे सगळे करमळेकारूय वांगडा आसले आनी रोखडेंच काल आमकां तेजेर स्टॉप वर्क ऑर्डर गावली आनी आयज हो 3रो दीस ज्या दिसा तेजेर असो एटॅक असो आमकां तरी दिसता. कारण कितें जाता ऑलरेडी आमी पुलिसांक सांगलेलें आसा. पुलीस म्हणटा इन्वेस्टिगेशन करता. कोण थंय आय विटनस कोण एकटी बायल आसली ती म्हणटाली खंय ताका मारलो आनी डायरेक्ट पळोवन गेलो. सो हितून इतलेंच कळटा की जो एटॅक जाल्लो आसा हो पर्पसली जाल्लो आसा. खंय ना खंय तांकां जो तेंचेर जो प्रोजेक्ट हाडयला जो प्रोजेक्टाचेर बाबतींत उलयतालो अगेन्स्ट उलयतालो आनी जावं कोणाच्या अगेन्स्ट उलयतालो हेजो जो रिवेंज आसा हो रिवेंज घेवपाक लागून अशें तरी आमकां दिसता. पण हेजो इन्वेस्टिगेशन सारको थोरायेन पुलिसांनी घेवपाक जाय. पुलिसांकूय आमी सांगलेलें आसा की हें जें जालां हें बरें जावंक ना. ऑलरेडी आमी पुलिसांक MLC ऑलरेडी केल्ली आसा तेजी. आतां कॅज्युलिटीन आसा. कॅज्युलिटीन सगळी ताका तकलेक भेणाक आनी पांयाक हातीक मार लागला. तकलेच्या आतां स्कॅनिंगाक लागून ताका भितर व्हेल्लो आसा. बाकीचे CT स्कॅन तेजी केल्ली आसा. पण हें सगळें घडटा हितून अशें दिसून येता की हो जो कारबार गोंयांत चल्ला म्हणल्यार कोणीय विरोधान उलयता कोणीय आपणाचो आवाज काडटा जाल्यार तेजेर अशे तरेन एटॅक जावपाची शक्यता निर्माण जाता. कित्याक आमी गोंयभरान आतां पळयता की कितलेशे आमी प्रोजेक्ट हाडयता कितलेशे इश्यूज घेता. लोकांचो आवाज म्हणून आमी फुडें वयता आनी अशें समज लोकांचो आवाज घेवन कोणीय फुडें वयतलो तेंचेर असोच एटॅक जातलो काय हो आमकां मुखेलमंत्र्या कडेन विचारपाचें आसा. आनी हांव परत मुखेलमंत्र्याकूय मागतलो मिन्स तो बींग होम मिनिस्टर तेणेन हेजी दखनाय घेवपाक जाय की कोणीय आसूं तो तेजेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक फुडें CCTV आसतली त्या टायमार कोण कोण गेल्ले आसा ग्रे कलरची गाडी अशी म्हूण आमकां आयकूंक येता. पण ही कोण आसा कितें आसा हेजेर इन्वेस्टिगेशन करून ताका जाता तितले बेगीन जो एटॅक जो केल्लो आसा हेजेर एक्शन जावची ही आमी मागणी करतले. मुखेलमंत्र्याकूय हांव पर्सनली फोन मारून सांगतलो की असो इश्यू जाल्लो आसा म्हणून. आनी तशेंच PI जो हांगासर आमचो ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन लागता ह्या PI कडेन आमी उलयतले की हें जें घडलां हें पूर्णपणां एक रिवेंज घेवपाचो हेतून घडलेलें आसा आनी असलें घडपाक जायना. गोंयांत आमी हें पयलू पळयनासलें बट हालींच्या काळांत तुमी पळयता की कंटिन्युअसली अशे एटॅक्स आमच्या तरणाट्यांचेर आमचे जे आवाज कोणूय करता कोण उलयता गोंया खातीर उलयता गांवा खातीर उलयता तेंचेर अशें करता. सो हें जावपाक जायना. आयज हें भुवनेश्वराचेर जाल्लां फाल्यां आनी कोणाचेर जातलें आनी हें प्रत्येक दिसा आमकां दिसून येता. सो आमी पळयता आयज तेजो भावूय तेज्या वांगडा आसा गांवचे लोकूय येयल्ले आसा. हांव मागता तेज्या भावा कडेन की तेणेनूय सांगचें की ताका कशें दिसता ही घडणूक जेन्ना जाली तेन्ना. म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार तो जो लेन आसा पळय थंय सदांच सकाळचो 9 सुमार फ्रुट्सवालो बसतालो आनी आयजूच तो फ्रुट्सवालो ना. आनी सांगपाचें म्हणल्यार जे अंडरग्रावंड बिचा कडेन जे कॅमेरा ते म्हाका दिसता ओल्ड गोवाचे एकूय कॅमेरा चलना. हेजेरूय नोंद घेवची. आनीक म्हाका दिसता तेजो कोणी तरी टायम तो नोट केला की तो जो टायम तो जो 9:30 ते 10 हेज्या मेरेन तो वचप सेम टायमींग तो नोट केला आनी म्हाका दिसता तेजे फाटल्यान तो फॉलोअपूय करतालो ताका. आनी तो जो स्पॉट आसा पळय तो स्पॉट एक्सिडेंट जावपाचो स्पॉटूच न्ही. हे तो रोड इतलो वायंडींग आसा आनी जो सर्वीस रोडाचेर तो गाडी चलयतालो पळय थंय सुद्दां तो सारको 30 स्पिडीचेर आशिल्लो. आनी जो कोण गाडी मारता पळय कार तो फाटल्यान मारपाक जाय आशिल्लो. तेणी त्या सायडीक डॅश मारलो आनी सारको म्हाका दिसता एटलिस्ट 20 मिटर तो शॉर्टान गेलो. आनी हांव PI कडेन मागता आनी होम मिनिस्टरा कडेन मागता तशेंच हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागता की ताका ट्रिटमेंट सारको बऱ्यांचो बरो दिवपाक जाय. आनी हो जो कारवालो गेला पळोवन मारून
तेजेर ताका CCTV कॅमेरेजान ताका फुटेज दवरून ताका अरेस्ट करपाक जाय. आनी तशेंच हांव PI कडेन मागता ओल्ड गोवा की हेजी डिपली इन्वेस्टिगेशन जावनी. जो एजिटेशन करप आसा वा डेमोक्रेटिकल रायट आसा आमचो सगळ्यांचो आयज भुवनेश्वराचे जे सगळ्या जे पर्पज डेलिब्रेटली एक्सिडेंट करून केला पळय तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. आयज तुमी पळयता गेल्या फावटी रामा गांगोडकराक जाले, आयज भुवनेश्वराक जाले. अशें कोण कोण एजिटेशन करतले तेंचे सगळे अशेंच चलतले. सरकार कितें करता हेजेर कळटा की डेमोक्रेटिकल आमकां हो आमचो हक्क आसा. प्रत्येकान आवाज उठोवपाचो, आपल्या हक्का प्रमाणे आमकां जगपाक जाय त्याच्या प्रमाणे लोक आपलें एजिटेशन करता. हेजेर सरकारन बारीकसाणी हे करून इन्वेस्टिगेशन केलें आनी जेणी हे एक्सिडेंट केला तेणी एक्शन घेवचें. खरेंच दुख्ख दिसता की आमच्या गांवचो भुरगो एडवोकेट भुवनेश्वर फातर्पेकर जो जेणी गांवा खातीर लढो सुरू केलो आपलो गांवचें अस्तित्व सांबाळपाक आनी तेचे बरोबर असंख्य त्या वाठारांतले सामाजीक कार्यकर्ते आनी बाकीचे आमचे गोंयचे इतर वाठारांतले कार्यकर्ते ताचे बरोबर रावले ठामपणे. आनी आज गोष्ट जी आयकल्या नंतर खरेंच वायट दिल्ले कारण एक तरणाटो भुरगो जो आपले गांवचें अस्तित्व सांबाळपाक लढटा ताका कोणी तरी एक्सिडेंट केलो, खंयची तरी गाडी हिट एंड रन केस जाली आनी ताका अपघात जालो. आनी आज आमी पळयता की गोंयभर जर आज ही वास्तवीक परिस्थिती जर पळयता, लॉ एंड ऑर्डर आमी सिच्युएशन गोंयान ऑलरेडी ऑलमोस्ट कॉलेप्स जाल्लें आसा. आनी अशा प्रकारचे एक्सिडेंट करप म्हणजे हातून खंय तरी घातपाताचो संशय येता. कारण ज्या रस्त्यार जशें ताच्या भावान सांगलें की आमी त्याच वाठारान सदीं येता वयता थंय एक्सिडेंट जावपाची संभावना सगळ्यांत कमी, कारण तो वाठारूच असो आसा. पूण खंय तरी तेजेर हाडून गाडी मारप आनी मागीर ती गाडी घेवन पळप तितून खंय तरी घातपातचो संशय हो जरूर आमकां दिसता. त्या खातीर हांव मागता की जो पुलीस ऑफिसर आसा आनी खास करून सरकार हेंच्यांनी हेची सखोल चवकशी करची. हातून जर कोण इनवॉल्व आसा ताका जनते समोर हाडचो आनी जी शिक्षा जावपाक जी ताका दिवची अशें हांव सरकारा कडेन मागता. आनी देवी कमलावती कडेन मागता आनी समस्त राखणदारां कडेन मागता की जो भुवनेश्वर आज जखमी जाल्लो आसा ताका बेगींतल्या बेगीन हितून बरो करचो आनी लोकां समोर परत ताका त्याच नेटान आनी त्याच पोट तिडकीन तेणी लोकां समोर येवन लोकांचे विशय मांडचे अशें हांव देवा कडेन मागतां.